Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Argan Jesuk. Argan Jesuk. Moiman Jesuk. Wakadi Jesuk. Stuti Jesuk. Vandan Jesuk. Hallelujah. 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 Jesu. Antuso. मोग कोत्ता या वेळार म्हाका तुझ्या मोगान बोर या वेळार म्हाका तुझी जाणवाय दी पवित्र आत्म्याचो उसवाड म्हाका फावो कर म्हज्या कुटुंबाक फावो कर म्हज्या भुरग्यांक फावो कर पवित्र आत्म्या या वेळार म्हाका वर्ती जाणवाय जाय आणि ती जाणवाय फकत तुझे कडल्यान म्हाका मेळटा देखून हांव तुका आर्ग दिता तुवें म्हाका जाणवाय दिल्ल्या पासत जेसून कोऱ्या सिसाची म्हाका शीप दिल्या थँक यू लॉर्ड थँक यू जीसस हालेलुया हालेलुया कुशल आसात मग अशें एकामेकाक पळयात खबर घेयात एकामेकाची घेतली हा सांग सायडीक आसा त्या भयणीक सांग कितें म्हूण जेजूचो मोग कोत्ता सांग सांग जेजूचो मोग कोत्ता म्हूण सांग हेडार बसूया मग अशें न्हू आता आमी तर वाचीत देवाचें उतर जाल्यार आमकां देवाचें उतराचेर आमी पयले सुवातेर बाबाट धरूंक गरज आसा आता आमकां हेब्रोवाच्या पुस्तकान आमकां मेळटा हेब्रोवाचें पुस्तक तर आमी वाचीत जाल्यार 4:22 वळ बरें गो आयकात कितें म्हणटा देवाचें उतर कितें सांगता देवाचें उतर थंयसर कितें म्हणटा पण कोणाक खबर आसा एलएनसी आहा खबर आसा मोगशें न्हू आमी उलयता वा आमी शिकता तें उतर मोगशें न्हू जेजूचें आनी तें उतर जिवी आसा देवाचें उतर बेस्तें न्हय मेल्लें उतर न्हय तें देवाच्या उतरान जिवीत आसा आमी उलयता ते उतरान पयलो मोगशें न्हू आमी बाबाट दवरची गरज जें उतर उलयता त्या उतरा वरवीं म्हज्या जिवितान म्हाका पेकोणी मेळटली म्हाका भलायकी मेळटली म्हजी कसली पिडा जावं ती पिडा फकत जेजूच्या उतरा वरवीं बरी जाता मोगशें न्हू कितें म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा जिवे आनी बळिश्ट जिवे म्हणल्यार जीव आसा आनी बळिश्ट मनीस केन्ना मनशाक आमी म्हणटा बरो बळवंत आसा बळिश्ट आसा म्हणल्यार ताका भरपूर बळ आसा हुस्कोत न्हय तो बळ आसलेलो मनीस तेच भशेन देवाचें उतर कितें जिवे आनी बळिश्ट वाच खरेंच देवाचें उतर जिवे आनी बलिश्ट ते दोनूय वाटांनी पाजलोले तरवारी परस रोखता जंय मनशाचो प्राण आनी आत्मो तशें सांदे आनी मेंदू दोशी जातात थंय पर्यंत ते रिगूंक शकता ते मनशाच्या खालसाचे अंतरेक आनी चिंतना तपासून तांचे विशीं आपलो निवाडो दिता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हालेलुया. आता कितें म्हणलां गेला मनान भितर वयता कितें म्हणलां मोगशें न्हू आयकोंक जाय देवाचें उतर मोगशें न्हू भितर
वचोंक हिंगा रिगोंक कितें आसा रोखडेंच मनांतलें वयता भितर उरोना उत्ता उत्ता कित्याक उरोना हें आमी सोदून काडूंक जाय कित्याक उरोना जेन्ना देवाचें उतर आमचे भितर उरता तेन्ना आमी सैतानाक दुयेंसाक पिडीक हारावंक शकता तें उतर उलोवंक तुका जाणा जावंक गरज तुजे लागीं आसूंक नाका तें उतर उलोवंक जायो नाका जायें उतर तुका कळोंक जाय कितें उलोवचें तेन्ना मोगेशनो तूं उलयता तें उतर तें जिवें उतर म्हूण तुका तुवें खात्री धरूंक जाय भावार्थ धरूंक जाय मोगेशनो आतां हें उतर सांगलां ताणें वाचलां भयणीन वाचूंक ना देवाचें उतर मोगेशनो आमच्या जिबेर आसूंक जाय आतां थंयसर देवाचें उतर वाचलां जाल्यार रोमन्स काड रोमन्स 10:8 काड कितें म्हणटा उतर तर पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा उतर वाच उतर तुका लागींच आसा तुज्या तोंडान आनी तुज्या काळजान आयकलां तूं तो देवाचें उतर जाणा जाल्यार तें उतर तुका खूंय आसता तुज्या तोंडान आनी तुज्या काळजान देखून तें पाजलोलें उतर तुज्या तोंडान आसोंक जाय आतां हें म्हणटा फेब्रुवार थंयसर बरोवन सांगलां वाचलां भयणीन देवाचें उतर जिवें आनीक बोळीस इतलें पोदवेदार तें बोल आसा ताका शक्ती आसा त्या उतरान तें म्हणटा दोनूय वाटांनी पाजलोली तोरवार डाबल सोड म्हळ्यार दोनूय वाटांनी सूर एकेच वाटांनी पाजलोली आसता एकेच वाटांनी सूर आमी कातोता ती एके सायडीक पाजलोली आसता सूर नायफ सुरी ते भाशेन देवाचें उतर म्हणटा दोनूय वाटांनी पाजलोली दोनूय सायडीनी पाजलोली आसा ती दोनूय वाटांनी पाजलोली तोरवार म्हणटा जंय मनशाचो सांदो जो सांदे आसात मनशाचे सांदे आनी प्राण जीव आसा थंय पर्यंत तें रीख ताच्या सांद्यान दूख आसा पिडा आसा ते सांद्यान भितरल्यान गाय आसात थंय पर्यंत तें उतर रिगल्या उपरांत तुजे भितर तुका ती पेकोणी जाता मोगोशेन जाता उतर तुजे भितर पावोंक जाय जी पिडा आसा थंयसर तें उतर पावोंक जाय आनी तेन्ना थंयसर तुका ती पेकोणी तुज्या सांद्यान मेळटा मोगोशेनो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां ह्या उतरांतल्यान आमी तर जाणा जावंक आमकां 107 इस्रोंत काड 107 20 वोळ काड देवाचें उतर म्हणटा आपलें उतर धाडून ताणें म्हणटा ताका बोरी केली इस्रोंताच्या पुस्तकार 107 20 वोळ म्हणटा आपलें उतर धाडलें आनी ताणें ताका बोरी केली हें तें पाजलोली तोरवार जेन्ना तूं उलयता तें उतर तुजे भितर रिगता तेन्ना त्या उतरा वरवीं तुजी पिडा बरी जाता तुजें दुयेंस बरें जाता आनी तुका सुटका पिकोणी मेळटा आतां हें उतर तूं उलयतलो जाल्यार वाच आपलें उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली कोणाक पावलोलो तांचो जीव ताणें निवारलो आयकोता कितें म्हणलां फुडें कितें म्हणलां फोंडान पावलोलो जीव ताणें निवारलो म्हळ्यार कितें सांग सोदता मोदनाचे तोंड आसलें आज मोदता फाल्यां मोदता अशें म्हणटाले चवून येताली नदर घालून येताली नदर घातले उपरांत परत येवन म्हणटाली
ते सारखे मरणाचे तोडे आसा. असल्या मनशाक पासून देवाचें उतर कितें करता? बरें करता. फोंडांतले म्हणटा भायर काडटा. फोंडान पावलेलो जीव मोगाशेनो जेजूच्या उतरा वरवीं मोगाशेनो पेकोण येता. पळय देवाचें उतर कितले फोत भितर आसा. मागीर हे आमी देवाचें उतर जाणा जावंक गरज आमी मागूंक जाय. पवित्र आत्म्या म्हाका बरो जाणवायचो आत्मो दी. मागणें करतना आमी पवित्र आत्म्याक उलोस मारूंक जाय. म्हाका जाणवायचो आत्मो दी, म्हाका पवित्र आत्म्याची शक्ती दी, म्हाका पवित्र आत्म्यान भर, म्हाका म्हजे भितर जी अस्कोताय आसा थोडे फावटी आमी जाय ती वस्को जाता. काम करून आमी वस्को जाता. जायना जाता. तेन्ना आमकां फकत देवाच्या उतरा वरवीं ताची शक्ती आमी घेवंक जाय. पवित्र आत्म्याची शक्ती आमी मागना तेन्ना आमचे भितर एक बळ येता. बळ तें बळ मोगाशेनो आमी मागूंक जाय. आतां जाणवायचें पुस्तक काड. जाणवाय 16:12. आतां आमकां जाणवायच्या पुस्तकान आमकां मेळटा खंयचीच म्हणटा खंयचीच वनस्पतीन वो झाड्या पाल्याच्या वखदान ती बरी जावंक ना. पूण सगल्याक पिकोवपी म्हणटा तुजे एकाच उतरान ताका पेकयली. पळय मोगाचेनो मेळना. आतां काय बरें देवाचें उतर जाल्यार आतां सांगता आमकां थंयसर पयलें आयकुया. हय 16:12 मेळना. 16 हांवेसर 12. खंयचेच वनस्पतीन व झाडा पाल्याच्या वखदान ती बरी जावंक ना. पूण फक्त सगल्यांक पिकोवपी तुज्या एकाच उतरान दोनया तांकां पिकयली. आयकलां? एकूच उतरान. आतां कितें म्हणटा सुरवातेक उतर खंयचेच वनस्पतीन वो झाडा पाल्याच्या वखदान ती बरी जावंक ना. कितें सांगूंक सोदता? वनस्पती जेन्ना हे पृथ्वीचेर आदी झाडाच्या पाल्याच्या वखदा वरवीं कितें जाताली? मनीस चिवो जातालो, बरो जातालो. जायनासलो. म्हज्या उडकासाक कारवाच्या पानांनी पासून कितें शेकयताले तकलेर उज्यान घालून कितें मारतालीं. तकलेचेर मारतालीं. जोर बोर चड येयल्यार कारवाची पानांनी तेच घालून मनीस बरो जातालो. देखून देवाचें उतर आमकां म्हणटा. आतां कितें म्हणटा? हे पासून तर बरें जायना. खंयचेय वनस्पतीन वो झाडा पाल्याच्या वखदान ती बरी जावंक ना. पूण सगल्यांक पिकोवपी म्हणटा एकाच उतरान दोनयान ताका पिकयली. आतां देखून जेन्ना तूं वयता कोणाशी कोण बरो ना तुका सांगलें तेन्ना एक उतर उलय. आयकोता? हें सांगचे आदीं तुमकां देवाच्या उतरांतल्यान आमकां मेळटा जेन्ना सोदपोतेनी म्हणलें एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. आतां मोगाशेनो उतर सोदपोती म्हणटा तूं म्हज्या घरा लागीं येवंक फावो ना. म्हाका फावो ना. कित्याक तूं व्हडतो देव. तुका म्हज्या घरा लागीं आपोवप सारकें ना. पूण हांव बावाट दवरता. कितें म्हूण? तूं आसा थंयसरूच तान एक उतर उलय आनी बावाट दवरता. तें उतर उलयता त्या उतरा वरवीं म्हजो चाकर बरो जातलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाशेनो देवाचें उतर तें सोदपोतेन सांगलें जेजूक म्हज्या घरा लागीं यो म्हणून ताणें सांगोंक ना, मागोंक ना. पूण ताणें म्हणलें तूं आसा थंयसर तान एकूच उतर उलय
आणि म्हजो चाकर बरो जातलो. देखून आमकां उतराचेर मोगशेचो आमचो बावाट ओदीक गोट आसूंक जाय देवाच्या उतराचेर. जेन्ना तूं मागणें करता त्या मागण्यांतल्यान कितें जातलें? कितें जातलें? तुजे भितर दुयेंस आसा, तुका जोर येयला जाल्यार कसलें आनी कितें दुयेंस आसा, जायते दुयेंसाचे आज कितें आसा? नांवां आसात. कितलीं दुयेंसाक आज डॉक्टरांनी एक एक दुयेंसाक नांवां दिल्लीं आसात. मोगशेनो जाल्यार फकत उतर मोगशेनो गरज आसा उलोवपाक. देखून ताणें सांगलें न्हू, खंयचेच वनस्पती व झाडां पाल्याचें वखदान ती बरी जावंक ना, पूण फकत एकाच उतरा वरवीं कितें जालें? बरेंपण मेळ्ळें. उतरा वरवीं बरेंपण मेळ्ळें. मोगशेनो आज कितलीं दुयेंसां वाडल्यांत, कितलीं दुयेंसां जाल्यांत, पूण डॉक्टराच्या वखदां वरवीं ती बरी थोडी जायना. थोडी बरी जातात, थोडी बरी जायना. थोडी दुयेंसानूच मरोन वयतात, बरींच जायना. कित्याक लागून दिसता तुमकां? कितें आसतलें अडचण? थोड्या पासून जायते मागता हांव, पूण तो मनीस बरोच जायना. कितें आहा? कित्याक जायना? कितें म्हायती आहा? वळख आसा? कित्याक लागून दिसता तुमकां हे भाशेन घडटा? आतां बरी जायना म्हणल्यार मोगशेनो जायतो कश्टता आनीक निमण्या वेळार तो मनीस मोगशेनो बरो जाता, पूण संवसारांत चड काळ उरोना. बरो जाता आनी रोखडोच हे संवसाराक आदेश करून तो वेता. कित्याक लागून? मोगशेनो देव ताका असोच पातकांतल्यान मरोंक सोडिना. देव ताच्या पातकाचें सगळें भोगसणें ताका दिता, ताका बरी तयारी करता आनी ताका उपरांत आपल्याशें व्हरता. मागीर आमी कितें म्हणटा? बरो जाल्लो तो. थोडी देवाची येवजण हे भाशेन आसता. रोखडोच बरें जाल्या उपरांत तो मागीर देवाच्या घरान वता. थोडी पावटी पिडेवोन बरोच जायना, पिडेनूच मरोन वेता. मोगशेनो पूण आमी देवाच्या उतराचेर जो आमचो बावाट आसा तो बावाट आमी आलोवंक जायना. मोगशेनो आमी बावाट आलोवंक जायच ना, पूण आमी जायतो बावाट आलोयता. मागोन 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 आमी इतलें मागता आनी एका दिसाक आमी निराश जाता. पूण देवाचें तर कितें म्हणटा? जो कोण शेवटाक पर्यंत तीर रावता ताकाच जोईत मेळटा. जो कोण शेवटाक पर्यंत केदी व्हडली पिडा जावं तुका तर बावट आसा, हे पिडेंतलो म्हाका देव निवाळतलो, बरो करतलो. तुजो तर बावाट घोट आसा जाल्यार तूं ते पिडेंतलो बरो जाता. मोगशेनो तूं ते पिडेंतलो बरो जाता. मोगशेनो आतां थोडे पावटी आमी कोणाक अपमान करूंक जायना. मोगशेनो जाता? कोणाक अपमान करूंक जाता? तूं हिंगा मागण्यांक गेला, थिंगा मागण्यांक गेला, थिंग गेला, थिंग गेला, सगल्याक भोंवता म्हणून आमी कोणाक अपमान करूंक जाता? कोणाक अपमान करूंक जायना. म्हणल्यार कोणाक दुखोवपाक जायना. अपमान म्हणल्यार कोणाक दुखोवपाक जायना. तूं हिंग वयता, थिंग वयता मागण्यांक, कांय बरेंपण मेळना. आमी कोणाक कांय म्हणूंक जायना. आतां दुसरी तुमकां उदाहरण दिता. आतां
तूं एक डॉक्टराचें वखद करता, तुका तो ती भयण मेळ्ळी, ती भयणीन तुका सांगलें कितले हांवें डॉक्टर केले कांय म्हाका बरेंपण जालें ना, कितले हांवें डॉक्टरांशी गेलें कांय म्हाका बरेंपण जायना. मागीर तूं कितें म्हणटा, ताबो तुका तो देवाची वळख ना जाल्यार तूं कितें म्हणटलें, बाये ते दोतोरा बोली वचूं, तेगे एकदम बरें पडलें. तर तो कितें करतलो, जावं ती भयण जावं भाव जावं, तो थंय सांगेल थिंगा वयतलो, वयचें ना, वयतलो थिंगा 1-2-3 म्हयने थिंगा वखद करतलो, तेगल्यांक बऱ्याक पडना, मागीर तो आनी वयता, आनी कोण मेळटा, मागीर तो ताका सांगता बाये थिंग वच, हांव गेलो थिंगा म्हाका बऱ्या पडलो. आतां तुका बऱ्या पडला ते बऱ्या पडना, कित्याक बऱ्या पडना सांग, कित्याक बऱ्या पडना? तुका बऱ्या पडला ते दोतोरा गेलें, तूं गेलो थिंगा, देखून तुवें त्याक सांगिलां, जाल्यार ते कित्याक बऱ्या पडना सांगात बाय, उलोवया, उलोयता तेन्ना कितें उगी रावलें म्हूण जायना. आ आयक बाय, भावाटा काय ना, आयकोता, थोडे पावटी डॉक्टरांचो गुण जायना वखदाक बऱ्याक पडना, कित्याक थोडे पावटी ते वस्तुरे भितर देंवचारपण आसा. आयकोता, ताका ती पिडा जाल्या, ती कसली पिडा, देंवचारा कडल्यान येयलेली पिडा तिचे भितर आसा, आनी तिचे भितर तो देंवचार आसा देखून तिका कसले वखदांचो गुण जायना मोगाचें. हें सदांच उडगास सुरात. म्हज्या जिवितान म्हाका वखदांचो कित्याक बरेंपण मेळना, अशे भशेन जेरोमियास देवाचें शीण कोत्तालो, कित्याक म्हाका वखदांचो इलाज जायना, वखदां म्हाका कित्याक बऱ्याक पडना, तो शीण कोत्तालो देवाचेर. मोगाचें न्हू, आमी सोदून काडची गरज आसा. आज हांव इतलीं वखदां कोत्ता जाल्यार म्हाका वखदांचो कित्याक बरेंपण जायना. थोडे पावटी डॉक्टराक गेल्यार डॉक्टर जोर वचना, जोर वचना, थोडी जाली जाल्यार थोडे पावटी गेले जाल्यार एका दोतोराले इंजेक्शनान वचना, थोडी वयता, बरी जायना, जाता. पूण थोडे पावटी ती थोडी हुंयच्यान येयल्या, ती थोडी तो तुजे कोणे तुजे भितर तो थोडी घातले जाल्यार तुजे कितलीं वखदां कर डॉक्टराची, ती वखदां तुका लागची ना, हें वळखून घे. मागीर ती वखदां हावून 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 कुडीचे सांदे पिड्यार कोण नाका. बेश्टी गोंयची भायर वखदां घेतलीं जाल्यार कुडीच्या सांद्याक ती माल पडटा, हें उडगास. तुका बरी दूख आसा म्हूण डॉक्टर तुका पेन किलर चडू तुका दिना, कित्याक दिना, कित्याक दिना? तुज्या दुसऱ्या कुडीच्या सांद्याक ती पेन किलर ती टॅबलेट आसा ती तुका माल पडटा, दुसरो कुडीचो सांदो इंजर्ड जावंक शकता. एवढं घास तर दुखता म्हणून परतून परतून फार्मासीन वचोन त्यो दुखीच्यो गुळयो हाडून घेवंक जायना, चडूंक घेवंक जायना. दुसरो मागीर कुडीचो सांदो केन्ना ती वखदां वरवीं तो डॅमेज जावंक शकता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मोगाचें न्हू, देखून आमी देवाच्या उतरान सारकें कितें जावंक जाय, बशें बरें एक बरें तो तोर बरें पिकलें जाल्यार ताचें कितें जाता, बरें रुचीक लागता. ते भाशेन आमी देवाच्या उतरांतल्यान बरीं पिकोवंक जाय, नाका, बरीं आमी पिकोवंक जाय. तेन्नाच मोगाचें न्हू, आमचे भितर तें जिवाळ जातलें, जें उतर आमी उलयता त्या उतरा वरवीं आमच्या जिवितान मिलाग्र वचोळ्या ती जातलीं घडोवन येतल्यो, घडोवन येवच्यो ना, घडोवन येतल्यो. मोगाचें न्हू, जाल्यार आमी देवाच्या उतराक इतलीं गोट आसोंक जाय. थंयसरूच 9 वळवाच रोमकारांक, रोमन्स 10
8 वाचलो थिंगा. खरेंच जेसू सोमी म्हूण तुज्या तोंडान उच्चारून तूं वळखून घेशी आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केलो म्हूण काळजांत तावन बाबा दवरशी जाल्यार तुका थारोन मेळटलें. आयकलां कितें म्हणलां? सुमी जेजू म्हूण तोंडान उच्चारून वळखून घेशी आनी देवान ताका मरणांतलो पुनर्जीवन केला म्हूण काळजांतान बाबाट दोश जाल्यार तुका तारण मेळटलें. मोगाशनो तुजे लागीं पवित्र आत्मा जर आसा जाल्यार तूं म्हणटलें सुमी जेजू, नाजाल्यार सुमी जेजू म्हूण केन्नाच तुजे लागीं हें उतर तुजे लागीं उलोवंक तोंडार तुका येवचें ना, घडचें ना. घडटलें. आतां आयचें शिवट आपण वाचलेलें आहा कितें उडगास आसा? जेजून दुसऱ्याक आमकां उतर मेळटा. जेजू म्हणटा ताचो सिसांचो भावाट पळयतालो. कितें पासून हे सीस करतात? कित्याक जेजू आपूण कितें कोत्तलो आसलो तें जाणा आसलो. आनी हे पासो जेजू फिलिपाक म्हणटा जेजू जाणा आसलो आपूण वचोल्या विजमिता कोत्तलो म्हूण. मोगाचेनो सगळें जेजू करतात. तांचो भावाट पळयता, 200 डिनराचे उंडी हाडूंक लायता. मोगाचेनो ते हाडले उपरांत सगल्यांक दिता. पांयशी कितले आहले? 5,000 दादले आसले. मोगाचेनो सगळे हे जेवण जेवतात आनी सगळे खुशाल जातात. पोट बरोसोर ते जेवतात. जाल्यार जेजू मोगाचेनो वचुऱ्या विजमिता कोत्ता. केन्ना कोत्ता? सदांच कोत्ता. वचुऱ्या विजमिता आमच्या जिवितान पळयना कोत्ता. दर दिसाक मोगाचेनो आमी केन्नाच विसरोंक जायना. दर दिसाक आमच्या जिवितान जेजू मिलाग्र्यो करता. दर दिसाक कोत्ता. पूण थोडे पावटी ते आमकां खबर ना. जेजून आयच्या दिसाक म्हज्या जिवितान कसली मिलाग केल्या ती आसा मोगाचेनो ना. आमकां खबर ना. पूण जेजू आमकां कोत्ता. एक मिलाग्र कोत्ता म्हणल्यार आमी खात्रेन सांगूंक जाता. कसली येता कोणाच्या मनान? कोणाच्या मनान येता? मोगाचेनो भयण म्हणटात आज आमी तो जिवी आसात हे मागण्याक आसात जाल्यार ही आमकां एक व्हड मिलाग जेजून आमच्या जिवितान केली. आमकां जिवीन दवरल्यान देखून आमी ह्या मागण्याक आयल्या. ही मिलाग न्हू. फाल्यांचो आनीक एक दीस आमी पळयतलीं ती मिलाग न्हू. दर दिसाक जेजू आमच्या जिवितान एक एक मिलाग कोत्ता. मोगाचेनो एक एक मिलाग कोत्ता. मोगाचेनो मनशाच्या जिवितान मोगाचेनो कसलो टायम येतलो आनी कोण मनीस कोणाक जाय पडटलो तें केन्नाच विसरोंक जायना. मोगाचेनो